आमची सोबा urcit neva mondir neva roktan keli ekuz moka famil amci mona sotosta amci alzamur kota amci dona ulaska soy spora amci mona sotosta amci alzamur kota amci dona ulaska बापाची आणि पुताची आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू तुमचे सोवे आसू सुरवातेची उतरां मदर तेरेझान हार्वर्ड युनिव्हर्सिटी इंटरनॅशनल उलोवप करतना अशें म्हणलें बागयोन जावपाक म्हणल्यार न्हय थोड्याच जाणांक पूण सगळ्या मनशाची जबाबदारी बागेवणपण दर क्रिस्तांवाचें आपोवणें आयचो विशय पवित्र कोता तो आनी पवित्र जातात ती एकाच मुळार्थान उपजतात म्हूण आमकां सांगता मीस पवित्रतायेची जोर हेच जोरींतलें पियेवंक आमी आयल्या तशेंच आमी आयज समाजीक वावरा पासत भेटयलोलो दीस समोर वाडटात एका मनशाचें बागेवणपण ताणें मेळून घेतल्या शिक्षणाचेर दवरलें ना पूण ताणें केल्या दोयाल पुर्ण्याचे खोलायेंत दवरलें आसा म्हूण पवित्र सोबेची समाजीक शिकोवन आमकां सांगता समाजीक वावरांतल्यान पवित्रपणाची गोवायकी आमी दिवंक ह्या मिसांतल्यान उजवाड आनी बळ घेवया आनी म्हज्या मोगाल बाबा भयणीनो हे पवित्र मिसाचे भेटेंत फाव ते पोरी वांटो घेवचे खातीर काल्तिकायेन आमची पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सोरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध त्या पासत बागयो सदांच वाट मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या स्वरस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो Somia
आपल्या देवाची शिल्ये तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकूत कोर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी नित्य पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेसू ख्रिस्तान Eklosu povit, eklosu ishvor, eklosu pormeshvor. Mateva, utsorgi ani shanti, taja ishta somsari. प्रार्थुया. सर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, तूं ओगोनीत मोवाळायेचो बाप, तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी तांणी आशिल्ले परस चड तूं दिताय. तुजे काकुतीन सर्व आमचीं पातकां बोगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरोनाव तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्रात्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक Amen. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचो. सर्वेस्परा देवान म्हळें, दादलो एकटो आसलोलो बरें न्हय. हांव ताका एक फावो तसली सांगातीन करतलो. सर्वेस्परा देवान जमनी वेली सगळीं जनावरां आनी अंतराळा वेली सगळीं सुकणीं रचललीं. ताणें कसलीं नांवां दिता तें पळोवन सर्वेस्परान तांकां आदावाशी हाडली. दर एकाक आदाव नांव दितलो आसलो तेंच नांव तांकां पडटलें आसलें. सगळ्या गर्भाशी मनजाती अंतरावेल्या सगळ्या सुकण्यांक आनी सगळ्या रानवटी मनजातीक आदावान नांवां दिलीं. पूण आपणाक सांगात करपा सारको ताका कोणूच मेळूंक ना. म्हणटच सर्वेस्परा देवान आदावांक एक बरी न्हीद घाली आनी तो न्हिदलोलो आसतना ताची एक बोर काडली आनी तिचे सुवातेर मांस घालें. आनी उपरांत आदावांक तावन काडलेली बोरीची सर्वेस्परा देवान एक बायल केली आनी तिका आदावाशी हाडली. तेन्ना आदावान म्हळें, शेकी ही आसा म्हज्या आडांचें आड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. तिका नारी म्हणटली कित्याक नोर हाचे तावन तिका काडल्या. ह्याच पासत दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी एके बायलेक एकवटतलो आनी ती दोगांय जाणां एकूच कूड जातली. ती दोगांय दादलो आनी बायल विंगली आसलीं पूण तांकां एकामेकाची लॉज दिसनासली. देवाचें उतोरें अंतर्गीत आमचो बाबा जबाब जातलो. सगळ्या आमच्या जिवितान
सर्वेस्पोर आमचेर आशिर्वाद घालूं. म्हणुया, सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पोर आमचेर आशिर्वाद घालूं. सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती, सदां ताच्या मार्गांत चलताय ती, खरेंच भागी. तुज्या आतांच्या कश्टांचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब: सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पोर आमचेर आशिर्वाद घालूं. तुज्या घराच्या वण्टी भितर सुफळ दाकांचे वाली पोरी फुलतली तुजी घरकान्न. जैतुनाच्या फांत्या सारकी तुजे भोंवती जेवणां बसतलीं भुरगीं तुजी. जबाब: सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पोर आमचेर आशिर्वाद घालूं. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असलें भाग फावो जातलें. सगळ्या तुज्या जिवितांत सियोनातावन सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेस जाल्ल्या जेरुजाल्यांत तुज्या नातरां पोत्रांक पळोवंक तुका फावो जावं. इस्रायलाक शांती. जबाब: सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पोर आमचेर आशिर्वाद घालूं. दुसरें वाचप. हेब्रावांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, देवदूतां परस मातसो ल्हान जालोल्यांक मुणगे जेजूक ताणें मरण सोंसलेलें देखून आतां मोहिमेन आनी पोरजोळान भरलेलो आमी पळयता. देवाचे उदार कुशे प्रमाणे ताणें सगळ्या मनशां खातीर मरण सोंसूंक जाय आसलें. देव सगळ्या वस्तूंचो ओरोम आनी शेवट जायत्या पुता धुवाक वैभवाक व्हरूंक सोडटालो देखून तारुणाचे वाटेन तांकां चलयतल्या फुडाऱ्यांक ताणें पयलो कोश्टा वरवीं सोपून करूंक जाय आसलो. म्हणटूच पवित्र कोत्ता तो आनी पवित्र जातात ती एकाच मुळा थावन उपजतात. ह्याच खातीर तांकां आपली भाव भयण म्हणूंक तो लोजेना. देवाचें उतोरें. आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सोबें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सोबें सोपूर्णायेक पावता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. थोड्या फारिसेवांनी लागीं सोरून जेजू कोसाक लावूंक ताचे कोडे अशें विचारलें, गोवान आपले बायलेक सोडून दिवं येता? ताणें तांकां परतून विचारलें, मोइजेसान तुमकां कसलो हुकूम घाला? ताणीं सांगलें, मोइजेसान लग्न मोडण्याचें पत्र बरोवन दिवन तिका सोडून दिवंक रोजा दिल्या. तेन्ना जेजून तांकां असो जबाब दिलो, तुमी आपल्या वाद्याचे देखून तुमकां असलो हुकूम ताणें बरोवन दिलो. पूण रचनेच्या ओरोंबाक ताण देवान तांकां दादलो आनी बायल केली. ह्या पासत मनीस
आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी ती दोगांय एक जातली. देखून ती ह्या फुडें दोगां न्हय पूण एकूच. म्हणटोच देवान एकठांय केलां तें मनशान दोशी करूं नये. घरांत नव्यान भितर सरतोच शिश्यांनी हे विशीं दुसरीन ताका विचार केलो आनी ताणें ताका सांगलें, आपले बायलेक सोडून दिवन दुसरे कडेन लग्न जायत तो पयले बायलेचेर आड पोरदुवार करता. आनी एक बायल आपल्या पतीक सोडून दुसऱ्या कडेन लग्न जायत जाल्यार तिवूय पोरदुवार करता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान Vakani tuka Krista. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, निकतोच आमी ऑक्टोबराचो म्हयनो सुरू केला. आनी हो ऑक्टोबराचो म्हयनो आमकां खेरीत म्हयनो कित्याक आमी ह्या म्हयन्यांत रुजाय सायबीणीचो तेर्स आमी करता आनी देखूनच रोजरी मांत अशें आमी म्हणटा, तेर्साचो म्हयनो. कारण ह्या म्हयन्यांत आमी 7 तारखेर रुजाय सायबीणीची परब आमी करता आनी देखूनच हो म्हयनो आमी भेटयता आंकवार मारयेक. जे परी मायाचो म्हयनो आमी तसोच रुजाय सायबीणीचो म्हयनो तेर्साचो म्हयनो पाळटा आनी हाका कारण आसा, कित्याक 13वेर मायाचे आंकवार मारिया दिश्टी पडली फातिमा गांवांत तेगा सुपुरल्या भुरग्यांक ती मोनजातींक चोरूंक वताली. आवचितूच ती तांकां दिश्टी पडली. मायेच्या म्हयन्यांत 13वेर, जुंयाच्या म्हयन्यांत, जुलयाच्या म्हयन्यांत, आगोस्ताच्या म्हयन्यांत, सप्टेंबराच्या म्हयन्यांत आनी तो शेवटी दिश्टी ती पडली 13वेर ऑक्टोबराची. आनी आमी हो 13वेर ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत व्हडलो दीस आंकवार मारयेक भेटयलोलो दीस आमी पाळटा. आनी ह्या भुरग्यांक आंकवार मारयेन ही एक निरोप पाठयलो, एक मॅसेज दिली. ही मॅसेज ती न्हयच फकत ती त्या भुरग्यांक पूण ती सगल्या मनीसकुलाक. कितें तेणें सांगलें? मागणें करा, प्राचीत करा, जिवीत बदला. आनी त्या समयार 1917 वर्सा झूज जातालें, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर. म्हणटकूच तेर्साचें मागणें एक हातियार कशें जालें हें झूज सोंपोवंक. आनी तितलेंच न्हय भाव भयणीनो, लॅम्पांतो हांगासर इतालियाक तशेंच खूब आदीं झूज जातालें आनी थंयसर क्रिस्तांव भाव भयणां लोक जैतिवंत जालो तेर्साचें मागणें करूंक. पाप सायबान उलो मारलेलो मागणें करात म्हणून तेर्साचें. आनी त्या पासत आमी आमचे फिरगोजेंत आनी सगळ्या हेरां फिरगोजांनी आमी तेर्साचें मागणें ह्या म्हयन्यांत करता. आनी तेर्साचें मागणें म्हणटा पळय तें एकदम सोंपें मागणें तें, पूण एक चड म्हत्वाचें मागणें. कित्याक हें मागणें आटापता सोडवणेचो इतिहास. पळयात, आमी नियाळटा संतोसाचें मिस्तेर. हे संतोसाचें मिस्तेर आमकां कितें शिकयता? ते सगळे बसयलेले आसा पवित्र पुस्तकाचेर. बोडवो गाब्रिएल मारयेक बरी खबर हाडटा. ही बरी खबर संतोस, गूड न्यूज, की देव धाडटा आपल्या पुताक आमचें तारण करपाक. मागीर आमी नियाळटा दुखीचें मिस्तेर. दुखीचें मिस्तेर म्हणल्यार जेजूचें कश्ट मरण. आमकां दोळ्या मुखार पळयता जेजू कसो कश्टावता, ताचें
कसले कोश्ट मिरमिऱ्यांचे ताचे मोरण आनी मागीर आमी आनीक 5 मिस्तेर म्हणटा संतोसाचे ऑर्काचे मिस्तेर. हे ऑर्काचे मिस्तेर जावन आसा ग्लोरियस मिस्टरीज. जेजू जिवंत जाता, जेजू स्वर्गार चडटा, पवित्र आत्मो आमकां पाठयता. म्हणटकूच भाव भयणीनो, आख्खो इतिहास आमच्या सोडवणेचो तातूंत आटापलेलो आसा. आनी पाप साहेब जॉन पावल दुसरो भाग्योंतो ताणें आनीक 5 मिस्तेर उजवाडाचे मिस्तेर ते आनिकूय आमकां फाव केले आनी ते आमी म्हणपाचे म्हूण ताणेंच थारायलें ब्रेस्ताराच्या दिसा. थंयसर आमी पळयता कोण भाशेन जेजूचे कांय म्हत्वाचे जिवितांतले वांटे भाग कोण भाशेन हो जेजू आमच्याचें देवपण आमकां दाखयता. कोण भाशेन जेजू इश्टापता ही पवित्र मिसाची भेट हो पवित्र कोमयाव हे भाशेन हातून आटापलेले आसा. होच तो सोडवणेचो इतिहास भाव भयणीनो. म्हणटकूच हे मागणें तेर्साचें जावन आसा बिब्लिकल प्रेयर. तें आमच्या पवित्र पुस्तकाचेर बसयलेलें आसा. देखून आमी घरांनी फामिलींनी हे मागणें आमी तेर्साचें चुकोय नासतना करूंक जाय. न्हूच फकत ह्या म्हयन्यांत. आनी पाप साहेबान जायते उपाय घेतल्या कोवीड जालेल्याक. कोण भाशेन हे तेर्साचें मागणें आमी वापुरचें. हें दुयेंस ही मारामारी जाता तितली बेगीन सोंपोन येवपाक आनी आमकां परतून भलायकी मेळोवपाक आनी आमचें जिवीत आदले भाशेन आसलें तशें अदीक उर्बेन भरलेलें जावपाक. तो म्हणटा जे भाशेन काना गांवांत विस्मीत केलें जेजून आवयचें उतर आयकून आनी ती कुशालकाय आयली तेच भाशेन हे मागणें आमी करून ही कोवीड पिडा पयस जावन आमकां परत हो संतोश ही कुशालकाय फाव जावपाक. देखून भाव भयणीनो, हे मागणें तेर्साचें आमकां उत्तेजन दिता, आमकां स्फूर्ती दिता आमचें जिवीत आंकवार मारये भाशेन आमी करपाक आनी आंकवार मारयेच्या पावलांनी आमी चलूंक. होच तो पाप साहेब आमकां सांगतालो. आपूण पाप साहेब जावच्या आदीं पर्यान आनी उपरांत तो सदांच 3 हे मिस्तेर चुकोय नासतना कोत्तालो दिसाच्या दिसा. पयलो मिस्तेर म्हणटा तो आपूण सकाळीं संतोसाचे मिस्तेर करतालो. दोनपारच्या वेळार तो म्हणटा आपूण दुखीचे मिस्तेर नियाळटालो आनी रोजार कोत्तालो. आनी सांजेच्या वेळार हे ऑर्काचे मिस्तेर आपूण कोत्तालो. म्हणटकूच हे इतलें सोंपें मागणें आमच्यांनी तें चलता भोंवतना दुबाव नासतना करूंक जाता. आनी त्या पयलीं पाप साहेब जॉन 23वो तोय बी सांगता हें मागणें म्हणटा तो इतलें सादें जाणारांक येता तशें नेणारांक येता. कित्याक आमच्या बापा आनी नोमान मुरयो आनी हे मिस्तेर नियाळूंक आमकां आगोट जायना. आमकां व्हडलें शिकोवप नाका. देखून नेणारांक पुर्यान शिकोवप नासलेल्यांक पुर्यान हें मागणें एकदम रुचीचें जाता आनी हें मागणें स्फूर्ती दिता बरें जिवितांत क्रिस्ती जिविता प्रमाणे आमी चलोवपाक. आनी हाच्या दुसऱ्या वाचपान आमी आयकलां ते भाशेन आमी भाग्योन जावंक पावता तेर्साच्या मागण्या वरवीं. कितलीं आमचीं भाव भयणां जाणटीं म्हातारी पिरायेन वाडलोलीं कश्टावतात पळय तीं तांच्या हातान कितें आसता तेर्साचें कोंत. आनी तेर्साचें कोंत म्हणजे ती सायबिणीचें मागणें ती करता, जेजूचें मागणें ती करता आनी ते भाशेन ती भाग्योनपण जोडटा आनी तांचे उद्देशी आमकांय हें भाग्योनपण फावो जाता. तो हो म्हयनो हे भाशेन आमी पाळुया. निकतोच तो सुरू केला आनी तेर्साचें मागणें जावं दी आमकां एक हातियार आमच्या समाजान, आमच्या गोंयांत, भारतांत आनी आख्ख्या संवसारांत शांती येवंक. तर आमी हे कुशालकायेन हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवन देवाचें बोळ आमकां सगल्यांक मागुया.
आमचो बाबार्थ मारये भाशेन ओकोण करुया म्हणून सोत मानता देवाक सोर पदवीदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी संभोवलो आंकवार बरयतान जल्मलो पोंच पिलाता काल ताणें कोच सोंसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्या मोदेन देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला तोय तावन जिव्यान मेल्ल्यांची मुर्जुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सोबेक भोगतांचो एकठार पातकांचे मोगसणे कुडीचें जिवणपण सासणेचें जिवीत आमेन. एकूच फामील हांगासर आमी एकठांय कशी जावन आमच्यो गरजो आतां बाबार्थान बापा मुखार घालुया. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान, फिलीप आमच्या विस्वान, सगळ्या यादनिकान, धर्मिकांनी, लौकिकांनी समाजीक वावरा वरवीं पवित्रपणाचो पोरजोळ दाखयल्यार पुरो म्हूण बापाचो आदार तांकां मागुया. नावान बापा हे मागणे कोताव तुका जेसूच्या नावान बापा हे मागणे कोताव तुका. आमच्या सरकारान आमच्या दोन प्रांतांत चलतल्या समाजीक वावराक सगळो पाठिंबो दिलो पुरो म्हूण बापाचो आदार तांकां मागुया. जेसूच्या नावान बापा हे मागणे कोताव तुका जेसूच्या नावान बापा हे मागणे कोताव तुका. पवित्र सभेच्या दर एका वांगड्यांक बाप्तिस्मान दिसा घेतलोल्या पवित्रपणाचे आपोवणे केन्नाच विसरनात जावन पूण सदांच मनान धरून दुसऱ्यां खातीर तोको नासतना वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेसूच्या नावान बापा हे मागणे कोताव तुका जेसूच्या नावान बापा हे मागणे कोताव तुका. आमच्या दोन प्रांतान समाजीक वावर चलयतलीं खातीं आनी खेरीत भाशेन कारितास गोवा फाटलीं 7 वर्सां कितलो बरो वावर करता तर ह्या खात्यांनी वावुरतल्या सगल्यांचेर आनी तांच्या वावराचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद पडो म्हूण बापाचो आदार तांकां मागुया. जेसूच्या नावान बापा हे मागणे कोताव तुका जेसूच्या नावान बापा हे मागणे कोताव तुका. भोव दयाल बापा तुवें आमकां तुज्या पुताचें मिसांव तुज्या पुताचो वावर आमच्या समाजांत करूंक तुवें आमकां आपयल्याय देखून आमी तुका दिनवासतांव. होच तो वावर समाजीक वावर तो उर्बेन आमी करूंक आमकां सगल्यांक पवित्र आत्मेच्या उजवाडान बोर हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन.
길골 받기 물기 두지 너와 조건요 아비 웃가제 때문에 아비 예수 제 사대 아비 예수 제 사대 아비 너와 조건요 아비 웃가지 대배 아비 예수 제 사대 아비 예수 제 사대 아비 म्हज्या भावां भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा तुवें इश्टापून आमकां भेटोवंक फरमायलाय तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत समरोबून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक पवित्र कर हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोरकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मरिताम जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सोर्गींच्या सोर दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Dolbarazo sorvespor tu Sorgani sonsar Ola tuja voivova Ut sorgi tuka soy soy Sorvespora cenavi Sorgi tuka soy soy. बापा करस तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें
तुम्ही सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचे हें रोगोत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबर्ताचो गूट पोरगोटुया. सुम्या जेजू आमी उदो खाताव आनी कालशींतले पियेताव, तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोट्टाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपुणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासताव. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इस्तागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचोरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती बागेवन जुझेप, बागेवन धर्मदुतान सर काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालमीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सगळ्यांच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वरुपातकांतली सुटोय आनी सर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण पवित्र सोबीच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. संसाराचे आपकाटे उले आमची काकूत कर. देवाची शेली संसाराचे आपकाटे उले आमची काकूत कर.
sarrace papatule Shanti ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती चिलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितरूचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली जेजू आमच्या काळजांत जियेता जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन Corin saliar tuso calza soto sano bokta kitlo urtuts agi saloi saliar puro dadus kain virun vecha kotmo Jesus तुझ्या पवित्र नावासारखे मधुर संगीत कोचोरूच ना गावचे गोडवे उतो तोंडांतले ना कोलचे लोभ चिंतून मनान ना उपसोचे जेजू Patria che clotsu bor waso ulo Matria che clotsu cor walo Duka sotia che clotsu morto olo Tor bok storia voso tu nasalso Jesus Ite bokta bokor tuso Eci bejan gunit sagudoso Eo shoran bilkul korum gozo Moksaur kelo moris sana salo Jesus आमचो मुकुट सरकार राजान सातून आमचो सोतो ह्या संवसारान आमकां मोरा वरवीं तेचो सुखार तुजे सोबे भोगूंक निर्विसासना जेजू Ugrać góry caliar tuzo calza
Sotosanon bokta kitlo Urtus aji salo isalia Uro Dalus kain virun Mecha kotmo प्रार्थूया सोरपोदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन बरों आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत गोठ आनी फळादीक जावं आमचें जेवण काण कशें जिवंत जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं असले रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं Amen. जेजूचो आशिर्वाद घेवया एका एका मागण्या फाटल्यान तुमचो जबाब आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं तकल्यो बागावून देवाचो आशिर्वाद मागात सोरपोदवेदार देव तुमकां वायटा विघ्नांतली निवारूं आनी तुमचें जिवीत सगळ्या बऱ्या देण्यांनी भरूं Amen. सोरना तसलो आंदून तुमकां फावो जावच्याक तुमचीं काळजां आपल्या उतराक तो आयतींग करूं Amen. कितें बरें आनी सारकें तें समजून आमच्या बापाचे कुशे परमणे चलूंक आनी अशें सुर्गीच्या सुखाक पावूंक तुमकां फावो जावं आनी सोरपोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे पडुपकार Ugrasz tu Sotos mocie cineco Audidon Daptot sole Oslevik Nietor pole Nide tui Uskomoso Koso kut Sobok tu so Koso kut Sobok tu so Audidon Daptot sole Oslevi Nietor pole Nide tui Uskomoso Kosokur Somoktuso Kosokur Somoktuso